तुम्ही मॅम कोंकणी बद्दल इतले पॅशनेटली उलयता, दिसोन येता की यू आर सो मच फॉन्ड अबाउट कोंकणी. ह्यान फुडें तुमकां कोंकणी ह्या फिल्डान तुमकां कितें कितें करपाची उमेद आसा? म्हाका आनी सिनेमा करूं जाय कोंकणी. हांव एक कोंकणी सिनेमा करतां, एक फिचर फिल्म निमणी मडकी नांवाचें, आनी तातूंत निमणे मडके काय मडकी अशें नांव आसा ताचें. आनी तो जावन आसा एक कोंकणी आनी हिंदी वेंचर, म्हणजे ते हिंदी मागीर डब करतले पूण कोंकणीनूच आसा तो. ताचें एक शेड्यूल जालें. तातूंत नसीर नांवाचे जे मोठे नावाजलेले साऊथ इंडियन नट आसात, जे बाहुबलीन जांणी काम केल्लें, तातूंत ते विलन आशिल्ले. आनी तांणी अनेक साऊथ इंडियन सिनेमांनी काम केल्लें आसा. खूब साऊथ इंडियन ताची बॉडी ऑफ वर्क खूब आसा. ताणें हिंदी सुद्दां केलां, बऱ्याच सिनेमांनी काम. तर तमीळ ते उलयतात. तर तांच्या बरोबर स्क्रीन स्पेस शेअर करपाचो म्हाका अवसर मेळ्ळो. आनी ते म्हजे बरोबर म्हणजे म्हज्या पतीचें काम ताणें केलां, म्हज्या घोवाचें काम केलां. आनी आमी तातूंत क्रिश्चन कपल दाखयलां. सो ताकाय हांव शिकतालें, ताका मतीन दवर हे मोती मोती, हे मोती, वॉट इज मोती? आय सेड मोती इज इन युअर मायंड, हे मोतीन दवर तूं, अशें ताका डायलॉग आशिल्लो. तर वर्षा जी ये मोती मोती क्या है? मोती म्हणजे ताका दिसलें पर्ल. तर ताका सांगलें तें मोती म्हणजे तकलेन दवरता, अशें हांवें ताका गायड केलें. तर म्हाका हांसूंक येतालें, कित्याक हांवें एक तेलुगू सिनेमा केलो एके काळान. तर तो थंय सगळें ते गारू गारू म्हणजे जी म्हणजे गारू, थंय वर्षा गारू अशें ते उलयतात. हय. आनी येमिटी बावा गारू क्रिकेट चेस्तुनारू असो म्हाका डायलॉग आशिल्लो. हांवें म्हणलें येमिटी बावा गारू, तर बावा गारू म्हणजे जिजाजी. तर आनी जी तांचे अशें येमिटी बावा गारू क्रिकेट चेस्तुनारू, म्हणजे तूं क्रिकेट पळयता अशें. तर म्हाका ती याद जावलेली, खडखड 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 अशें फक्त आवाज येताले. आनी मागीर हांव बोर्डार बरोवन दवरतालें. मागीर मदींच हांव बोर्ड पळयतालें आनी थंयच्यान बाय हार्ट करून. म्हजो एक तेलुगू ड्रायव्हर आशिल्लो, ताका हांव घेवन गेल्लें. मागीर तो म्हजो ट्युटर आशिल्लो थंय. मागीर ताका हांव विचारतालें कितें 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 अशें अशें. मागीर तो म्हाका असो प्रॉम्प्टींग बी करतालो. तर ती म्हाका याद जाली. हांवें नसीराची गोश्ट म्हणजे तीच जाली बावड्याची, की जेन्ना भाशा कळना तुका तेन्ना इट इज डिफिकल्ट. तर ती म्हाका तुवें विचारलें कोंकणीन आनी कितें कितें करूं जाय, तर म्हाका कोंकणी सिनेमा करूं जाय, म्हाका आनी तियात्र करूं जाय. तशेंच म्हाका गावपान इंट्रस्ट आसा. तर म्हाका आनी कांतारां गावंक आवडटलीं, कोंकणी गितां गावंक आवडटलीं, कोंकणी नाटकां सुद्दां करूंक आवडटलें आमच्या भाशेंतलें, म्हणजे जे आमी उलयतात ते त्याय भाशेन, पूण बरें अर्थपूर्ण, बरें म्हाका बॉडी ऑफ वर्क, बरो मॅसेज दिवपी आमचें हें सुद्दां जें हें जावन आसा तियात्र, देवाचें नांव जियेता हांव, तातूंत सुद्दां एक बरो संदेश आमी लोकांक दिता की लग्न आसा तेका सिरियसली घेयात. लग्न ह्या संस्थेक तातूंत हें उठलें हांव चल्लें, हांव डिवोर्स घेता अशें नाका, ताका तुमी सिरियसली घेयात. हें आवय सुद्दां, म्हणजे म्हजो कॅरेक्टर जो आसा तें हांव म्हज्या पुताक सांगतां. तर अशा तरेचो संदेश, मनोरंजना बरोबर संदेश दिवपी आसले. सगळ्यांनाच आपण संदेश दिवंक शकना. थोडे कॉमेडी आसतात, विनोदी, तशेंय म्हाका करूंक आवडटलें, कित्याक कॉमेडी इज माय फोर्टे. कित्याक विनोदी हांवें इतलेच सिनेमा केल्यात लक्षा आनी अशोका बरोबर, की तातूंत लपंडाव आयलो, तातूंत शेजारी शेजारी आयलो, गम्मत जम्मत आयलो, ते सगळे कॉमेडी सिनेमा. तर म्हाका कॉमेडी म्हाका म्हज्या आंगान भिनल्या. पूण फक्त कॉमेडी अशें न्ही, म्हाका नाट्य आवडटा, म्हाका गंभीरी भुमिका करूंक आवडटा. तर हें सगळें म्हाका करूं जाय कोंकणीन, निश्चितच करूं जाय. आनी म्हाका गावंकूय जाय.